पेडणेच्या तुयें गांवांतल्या चिवळे वाठारांत रोजांच्या फुलांचो मळो रविकांत आनी श्रेया ह्या गोबायलांनी फुलयला. दसऱ्याक लागपी रोजांक ह्या हंगामांत मागणी आसता, ताका लागून ह्या फुलांचो बरो खोप जाता. पळयात रोजांच्या फुलांच्या मळ्याचो स्पेशल रिपोर्ट. ही कितली एकर जमनीन लायले? हांवें 1 एकर जमीन लायल्या ती. हा, ही झाडां तुवें खंयच्यान हाडलेली? हांवें ही झाडां एग्रीकल्चर झोनसून, हरमलसून ते. ही तुझ्याकडे दोन तरेची हा, कसली जात काय आयडिया? मॅरीगोल्ड ते एक, येल्लो अँड रेड. हा. हय. ही आता कितल्या दिसांनी फुलली? आतां सादारण जाले तांकां 45 डेज सुमार जाले, म्हणजे देड म्हयनो वयर जाले ताका फुलल्या. चवथी आदी लायल्ले ती. आणि सरकार कडसून कितें मेळता अनुदान सरकार बी? अनुदान दिता म्हटले, पळया कितें आनी तेंचे. पयलेच फावटी केला तुवें ना, ही पयलीं झेंडू? एकदां केल्ले आमी हे. पयलीं 2 वर्सां केल्ले, थोड्या प्रमाणान केल्ले. आतां एक मातशें जास्त प्रमाणान केलेलं आहा अशें. आणि रानटी बी जनावर येता? रानटी जनावरां खातीर हे अशें आमी उपाय केला, पत्रे बी हाडून मारले, ना जाल्यार ते दवरिना. गवे रेडे हांगा खूब आसा. फेन्सिंग बी मेळता न्हू हेचे हांवें ते अनुदान बी? घातला ऑलरेडी आतां काल. अजून जावंक ना? सर, पास जावंक ना, घातला ऑलरेडी. ह्याच्या पयली कितले हे बी केल्ले आणि कसली केल्ली फुलां झाडां? फुलां, भाजीपालो आमी वर्साच्या वर्सा करता. भाजी कसल्या तरेची? भाजी सगळे, भेंडे, दोडगी, वाल, करेला, कोकण दुदी, काकडी. हो व्यवसाय केला फायदो आसा असो दिसता? भुरग्यांनी येवचे ह्या व्यवसायान? नक्कीच हेतूर येवपाक जाय. बरो फायदो आहा तेतूर, म्हण करूंक जाय आपूण स्वता मेहनतीन दुसरे स्वता जमीन मेहनतीन. जाय. हय. जमीन उपलब्ध जाय. जमीन उपलब्ध जाय, ताका पाण्याचे सोर्स जाय. सोर्स. आता तुम्ही हेका पाणी खंयच्यान हाडटा तर? पाणी हेका सध्या आमच्याकडे सोर्स आहा. एग्रीकल्चरचे हे आमकां अनुदान मेळून ते पंप पंप आसा बसयला. आमच्याकडे. ही जमीन तुमची काय भाड्याक घेतल्या? ना, आमची स्वतःची जमीन आसा. स्वतःची. आता फुलोवन ही आतां एक वीक, एक म्हयनो तरी जाला सारको. आतां इल्ली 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 स्टार्टींग जाता. पयलीं बारीक बारीक, आतां ही फूल जाल्या. हय, आता म्हाका सांगा, तुम्ही जेन्ना शेतान येता तेन्ना आनी तुमकां कोण मदत बी करता शेती करपाक? हय, खूब आसा. आता नवीन भुरगे समज ह्या शेती वेवसायान येत जाल्यार फायदो आसा अशें दिसता गे? हय. कितें करचें पडटलें भुरग्यांक, नवीन एक शेतकऱ्यांक? हाडटा ती आमची सुद्दां हांकां दाखयता, बाबा ही कशी कितें सगळ्यांक येता आसतना वांगडा दाखयता, बाबा हे कशें केलें उपरांत कितें जातलें. हा, हें ओके. सगळें तुमी दाखयता. प्रशिक्षणय दिता लोकांक? हय. येत जालें. हय, इल्ले फावटी हाडटा हांकां दाखोवपाक.